एक ल्हानशे नोटिसीचेर तुमी जवळ सगळे पत्रकार हांगा उपस्थित आसा आनी आज लोकसभेचे इलेक्शन आसा, विविध पक्षाचो प्रचार चालू आसा, तरी आसतना तुमी मुद्दाम आयले त्या बद्दल हांव भंडारी समाजाचे यूथ आयज आमी हांगा जमलेले आसा, तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत करता. म्हजें नांव मशाल आटपेकर, हांव गोमंतक भंडारी युवा समितीचो माजी जनरल सेक्रेटरी. म्हाजे बरोबर आसा दिक्षक नायक आडवेकर जे माजी अध्यक्ष आसा, त्याच प्रमाणे पंकज जल्मी जे माजी जनरल सेक्रेटरी आसा. त्याच प्रमाणे आमी युवा कार्यकारिणीचेर काम केल्ले. म्हाजे बरोबर आसा स्नेहा तिहोजी, त्याच प्रमाणे पद्मनाथ गडेकर, अनंत नायक, दीपक कवळेकर, केशव बुगडे आणि अनंत नायक, त्याच प्रमाणे अमित जल्मी. प्रेस आपोवपाचें कारण म्हणजे आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की विविध पक्षाचो प्रचार चालू आसा आनी जेन्ना इलेक्शन जाता तेन्ना एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसता. पूण आरोप प्रत्यारोप करतना कोणाचे पर्सनल हेजेर वचचें न्ही किंवा कोणाक कितें म्हणचें न्ही ह्या उद्देशान आमी हो प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लें आसा. आमचे जेन्ना आमी गोमंतक युवा भंडारी समिती म्हणून काम करताले आनी आयज आमी यूथ म्हणून जेन्ना भंडारी समाजा म्हणून आज तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा, आमचो एकूच उद्देश आसा की आमी खंयच्याच पक्षाक मत मार किंवा खंयच्याच पक्षा खातीर काम कर अशें म्हणून सांगना. कित्याक समाज आयज फूल गोंयभर विखुरलेलो आसा. जवळ जवळ 5 लोक आमचे लोक आयज ह्या गोंयांत आसा भंडारी समाजाचे. सो प्रत्येकाक आपणाक जाय तो पक्ष चूज करूं शकता, प्रत्येक आपल्या पक्षाक काम करूं शकता. पूण जेन्ना आमचे एक भंडारी समाजाच्या नेत्याचेर जेन्ना एक दुसऱ्या पक्षाचो जेन्ना तेजे आरोप करता किंवा ताका कितें म्हणटा तेन्ना आमच्या भंडारी समाजाक वायट दिसता. काल ओपोजिशन लिडर युरी आलेमांव हेणें आमचो भंडारी समाजाचो एक आमदार आसा जी तारोलकर, हेका डायरेक्ट वायट वर्ड संबोधीत केलो. आयज तो म्हाका हांगा संबोधीत करपाक सुद्दां वायट दिसता. पूण अशें जावचें न्ही ह्या उद्देशान आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या. आमी अशें म्हणना की फाल्यां तो एमजीचो आसना, फाल्यां तो बीजेपीचो आसना, फाल्यां काँग्रेसचो आसना किंवा फाल्यां आरजी पक्षाचो आसना. पूण खंयचेच पक्षाच्या लिडरांनी दुसऱ्या पक्षाच्या खास करून आमच्या भंडारी समाजाच्या जे लिडर आसा तांकां वायट शब्द उच्चारचे न्ही ह्या उद्देशान आमी आयज पत्रकार परिशद आपयल्ली आसा. हांव मुखारले सुवातेक दिक्षक नायक आडवेकर यांचे लागीं मागता की तेणें प्रेसाक संबोधीत करचें. नमस्कार. आयज म्हजे मित्र मशाल आडवेकर हांवें सांगलेलें आहा की काल एक इन्सिडंट जालो. लिडर ऑपोजिशन युरी आलेमांव हाणें उलयतना बोलण्याच्या ओगान म्हणटा तशें एक शब्द वापरलो. आमचे लिडर जे मांद्रेचे आमदारूय आसा आनी आमचे युवा समितीचे बरोबर आशिल्ले ते जी तारोलकर हांकां लापीट हो शब्द वापरलो. हो शब्द तेणें म्हणलो आपूण उच्चारपाक शकना, पूण म्हाका तो उच्चारपाक पडटा कित्याक जर ते आमी उच्चारना जाल्यार ते लोकांक कळना ताणें कितें उलयल्लें आहा तें. पण लापीट लापीट हो शब्द आमी रोजमर्रा जेन्ना आमचें संभाशण आसता लापीट म्हणून आमी कोणाक कितें म्हणटा जो कांय उपयोगाक ना, जेजो व्हॅल्यू ना, जो न्यूसन्स व्हॅल्यू, ताका आमी लापीट असो संबोधीत करता. हांव सांगपाक सोदतां जी तारोलकर हो सामान्य लिडर न्हू आनी ती सामान्य व्यक्ती न्हू. तेणें स्वताक आयज जो घडला तो स्वताच्या कर्तृत्वान घडलेलो आसा. एक बरो व्हॉलीबॉल प्लेयर गोंयभर आनी गोंयचे भायर म्हणून नांवाजलेलो आसा. आनी असले मनशाक जर तर असले शब्द जर वापरता जाल्यार समाज ते कशेंच मानून घेवपाना. तो एक रेप्युटेड सिटीजन आहा आनी तेजे भायर समाजाक भंडारी समाजाक आनी बारीक समाज जो बहुजन समाज म्हणटा तितूंत ताका एक बरें स्थान आसा. आनी तें स्थान हें करूनच तो आयज समाजाक कितें मेळयलां जावं राजकारणाक कितें मेळयलां तें मेळयल्लें आसा. भंडारी समाजाचे लिडर जे आसा ते तुमी जर पळोवपाक गेले ते आमी म्हणटात श्रीपाद बाबू जे आमचे आसा, जावं रवी नाईक आसा, पत्रांव जेन्ना आमी म्हणटा, किरण खांदोळकर, जयेश साळगांवकर, दिलीप परोळेकर, दयानंद मांद्रेकर, दामू नायक, लहू मामलेदार, अमित पालेकर आनीक लिडर ऑपोजिशन पार्टी जी आहा, लिडर ऑपोजिशन जो युरी आलेमांव म्हणला तेजे पार्टी सुद्दां आमचे बरे बरे लिडर आहा. जशें की किरण कांदोळकर, मागीर अमरनाथ पणजीकर, सुनील कवठणकर आनी जना भंडारी सारके अशे मोजकीच नांवां जी हांव सांगता. हे लिडर जे आसा ते ग्रासरूट लिडर आहा. हांकां अशें ना की आयते कितें मेळ्ळें आनी आयते म्हणून लिडर जाले. हे कितले वर्सां जावन ते पक्षाचें काम करतात. हांकां आयते स्पून फिडींग जावं सिल्वर स्पून जे आमी म्हणटा ताट काडून दिलें तशें कांय जावना. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की बहुजन समाज आनी भंडारी समाज जो आसा हो खालचे पातळी वयल्यान वयर येतलो लोक समाज आसा.
तुमी अशें जर आरोप करून आमचे जर मोराल जर बूस्ट करपाक लागले हे समाजाचे लोक मुखार आनी सरपाना. आनीक हांव आनी एक सांगता की लिडर ऑफ ऑपोजिशन जे आसा युरी आलेमार हे बरे लिडर आसा, तांकां शुभेच्छा. पूण ते तशेंच एक पायलटूय जावन आसा, ते फ्लायट पायलट आसा. तांकां खबर आहा वेदर केन्ना बरो आसता तेन्ना वयर चडपा जाय, सकयल देवपा जाय, लँडींग करपा जाय, टेक ऑफ करपा जायना, हें तांकां खबर आहा. आयज म्हाका एक सांगून दिसता की जी तेणें ती उतरां वापरल्या ती उतरां भंडारी समाजाक मारक थंडलेली आसा. आनी तेणें खंय तरी तें मार्ते घेवपा जाय जावं आपली चूक म्हणून मान्य करून घेवपा जाय. जर चूक तो मान्य करून घेयना जाल्यार भंडारी समाजाचें जें वादळ चालू आसा तें व्हडलें रुद्र अवतार घेवपाक टायम लागपाचो ना. जर मुखार जर फुडची वाटचाल जर करपाची आसा जाल्यार ते आमी फकत एकूच डिमांड करता की तेणें अनकंडिशनल एपॉलॉजी, पब्लीक एपॉलॉजी भंडारी समाज लिडर जर जीत अलोरकर आहा तेजेर घेवपाची. तशेंच फुडारा जेन्ना उलयता तेन्ना एक कटाक्ष तेणें दवरपाचो, भंडारी समाज जावं बहुजन समाज, बारीक समाज जो आहा ताका असले अपशब्द जावं असले हे अनकॉन्स्टिट्युशनल शब्द केन्नाच वापरचे न्हू. आनीक हेजे फुडें हांव तुमकां एक सांगता, आयज जो आघात आमचे जालो म्हणजे काल आमकां जेन्ना कळ्ळें आमी सगळ्यांनी एकटे मेळोन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुमकां आमचो आक्षेप नोंदोवपाक हें केलें. तितून भितर हांव एक थँक्यू म्हणपाक सोदता गोंय राज्याचे CM डॉ. प्रमोद सावंत हेणी सकाळी फुडें ट्वीट करून सांगलें आपूण कितें जे लिडर ऑफ ऑपोजिशनान उलयलां तें अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा आनी हें एक जिखून येयल्ले आमदारांक जावं लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक हें सोबना. धन्यवाद. आता तुम्ही गीताचेर उलयले, गीताचेर एज अ भंडारी म्हणून उलयले, पार्टी म्हणून उलयले. तशेंच कांय दिसा पयलीं हरवळ्या भंडारी समाजाचेर अटॅक जालो. तुमकां दिसता की भंडारी समाजाक टार्गेट केलें पळय आयज आमी येयल्ले स्पेसिफीक आमचे कालचो जो इन्सिडंट जालो ते स्पेसिफीक लागून आमी हें भरलेले. हेजेर रुद्रेश्वर देवळाचें जें कितें आहा पळय तेजो आमचो प्रोसेस चालू आहा, आमचें बोलणें चालू आसा. म्हणटकीर ते मुखार कितें आनी तुमकां आमी कळयतलें कशें. उतर आपल्या ते सिटेसन जेन्ना भंडारी समाजाच्या अगेन्स्ट वता आमी आतां कशें सांगलें तुमकां की आमी एक पार्टी म्हणून येवना, आमी भंडारी समाजाचे यूथ आसा. जेन्ना पळय ती गोश्ट थंय कितें जाल्यार ही पत्रकारांक ऑलरेडी खबर आसा, थंय ते भंडारी समाजाच्या अगेन्स्टूच आशिल्ले आनी ही गोश्ट भंडारी समाजाच्या अगेन्स्ट आसा. ती मोठी आनी धाकटी अशें ना. जेन्ना भंडारी समाजाच्या अगेन्स्ट कोण वतलो तेन्ना अवश्य यूथ म्हणून आनी जेन्ना आमी ती पदां भोगलेली आसा तेन्ना आमी आवाज उठयतले. अशे खुबशे एलिगेशन हेजे पयलीं जाली कळ्ळें तुका, हेजे फुडें जाताले पॉलिटिकली जे पॉलिटिक्सान आसा पळय तेंचेर एलिगेशनां जावं अशें कितें म्हणप आरोप हे जातात. पूण हे तुमी फर्स्ट टायम अशें प्रेस एलिगेशन जावप हो राजकारणात एलिगेशनूय जायत रावतली, पूण असले शब्द जे वापरप हेजेर आमचो आक्षेप आमकां एलिगेशनाचो आक्षेप स्पेसिफिकली सांगला की राजकारणाचे एकामेकाचे आरोप हे जातले. तुमकां कशें आसा तुमीच म्हणा, आतां तुमी इतले वर्सां पत्रकार म्हणून वावरता, लापीड हो शब्द म्हाका दिसना तुमी सुद्दां केन्ना आयकतलो असो म्हणून. तेजी ती स्लीप ऑफ टंग आसा जाय कितें आसता आमकां खबर ना, पूण आमकां ताका आमी पत्रकारा मार्फत ताका सांगपाक जाता की ताणें माफी मागचीच पडटली, नाजाल्यार आमकां मुखारलो स्टेप घेवचोच पडटलो. लापीटांची मिनींग कितें तुमकां पयलूच जशें आमी सांगलें परते म्हाका सांगपाक हें जायना. फकत म्हाका तुमचें हें कळ्ळें म्हणून सावथाक जेन्ना नॉर्थ गोवा सावथ गोवा लापीड हो शब्द हो आमी एक तोनास गेल्लो भायर सोडलेलो भुरगो जो आसता ताका म्हणटा. लापीड जोकर हय कळ्ळें न्हू तशें. तुमी अपॉलॉजी मागले, अपॉलॉजी समज करिना तो जाल्यार तुमचे फुडें स्टेप फुडलो स्टेप आमी एक 7 दिसांचो टायम दिता आनी मुखाल्ले आयच्यान 7 दिसान आनी मुखाल्ले आमचें कितें हें आहा तें आमी ठरयतले. समाजान म्हटलं एमएलए घालता नांव घेवन घालता भंडारी समाज. पळय कशें आसा समाजाचो लिडर आमी तुमी म्हणल्या आमचे सगळे पार्टीक लिडर आसा, सगळे स्टेजीर आमचे लिडर आसा. म्हणजे हेचे एक एग्जाम्पल दिवन आमी सांगूंक वता आमचो खंयचोच लिडर जावं तो अजीत आरोडकर जावं जावं सुभाष भाऊ जावं सुभाष शिरोडकर जावं रवी नायक जावं श्रीपाद नायक जावं तेंचे अगेन्स्ट आमची केन्नाच कसलेंच उलयल्लें आमी हेजे मुखार घेवपाचें ना. थँक्यू थँक्यू व्हेरी मच.